आम आदमी पार्टी महिला अध्यक्ष हय हगो वेल नमस्कार. पहिले म्हणटा ते आम्ही कंडेम करतात, आम्ही निषेध करतात जी काल घटना जाल्या ती, स्पेशली एज मी ऑल्सो एज आय हॅव ऑल्सो डन लॉ एंड इट कम्स अंडर द फ्रेटर्निटी ऑफ लॉयर्स. I condemn what has happened to our friend, our colleague, advocate Gajanan Sawant. काल जी घटना जाल्या गोंयांत तो एक पार्टीचो लॉयर म्हणून गेल्लो, खंय 3 कॉन्स्टेबल पुलीस ऑफिसर आयिल्ले आनी कोणाक तरी फ्लॅट वेकेट कर म्हणून ते प्रेशरायज करताले. त्या फॅमिली कडेन वचून they were telling to vacate that flat. And when the advocate, because he was a hired lawyer of that party, so of those clients, so he went to attend to his clients, go to see when he questioned his the cops, the police, की बाबा तुमचे कडेन खंयच्या आदारान तुमी आयल्या, कोणाचे हेजेन आयल्या, तुमी कोणाचे ऑर्डर्स फॉलो करता, कित्याक यू शो मी द ऑर्डर कॉपी म्हणून, ऑर्डर दाखयात म्हणून that they should be vacated from police or court, कितें पेपर्स आसा जाल्यार दाखयात म्हणून. आणि since the police didn't have the order copy, it seems so bad that ताका खंय धरून मारलो, बडयलो म्हणल्यार कशें मारप, ताजे फोट मारप, ताजे मानेर ताका मार लागिल्लो आसा, तकलेर ताका मारला, ताणे मेडिकल केल्लो आसा, सो दे अवेटिंग फॉर द मेडिकल रिपोर्ट. सो प्रमोद सावंत, दिस कम्स अंडर यू, होम मिनिस्टर तूं, आणि ते खातें तुज्या अंडर येता. आमी निशेध करता आनी त्याच बरोबर प्रमोद सावंता कडेन होम मिनिस्टरा कडेन मागतात की होम डिपार्टमेंटात ही गजाल जाल्ली आसा, आमकां आयकपाक आयल्या त्या भाशेन तो तेणी जे 3 जाणांनी मारला खरें पण एकलो तितूंतलो आसा तो, ताजे खंय हॅबिच्युअल आसा, ताजे पास्टान देखून एक खंय ताजे खंय तरी कंप्लेन जाल्ली अशेंच एक केसीक लागून. सो वी डिमांड एक्शन ऑन दीस बिकॉज देर शूड बी जस्टीस गिवन टू एडवोकेट गजानन सावंत. कित्याक आयज समज ताजेर एक्शन घेनात, कित्याक कायद्यान तो कांय रॉंग ना, ताणें फक्त ऑर्डर कॉपी मागिल्ली वेकेटाची, मिस्टेक जाल्या पुलिसा कडल्यान, सो मिस्टेक कोणाक जाला तेका आनी हें ना, सुटका ना, ताका जाता तें कितें तें पडटा तें ताजेर एक्शन घेवची म्हणून आमची मागणी आसा. जाल्यार एनीबडी फाल्यां उठल्यार वतले आनी खंयच्या एडवोकेटाक मारपाक लागतले, खंय मेळटा ते मारूंक लागतले. सो देर शूड बी सम रिस्पेक्ट. आणि येस, गव्हर्निंग ऑफिसर्स एक्शन घेवचे म्हणून हांव प्रमोदा कडेन सावंता कडेन मागता. वेल, टुडेज प्रेस, I would like to highlight this, what survey जो आयिल्लो आसा टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ सोशल स्किम्स टिसाचो, आनी तो सर्वे जावन आसा तुज्या सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्वे जो आयिल्लो आसा, एंड which clearly indicates that Goa's source destination for sex. It is not only the destination, but it is the source. Goa's source destination for sex trafficking. And this says that the tourism industry plays a very big role in trafficking women. आता सगळ्यांक खबर आसा, लेट मी गो इन मातशें ब्रीफान वता की आमचें गोंय माणकुलें गोंय, आमचें गोंय सुंदर सोबीत गोंय, आमचें गोंय is blessed with scenic beauty, beautiful beaches, churches, temples, monuments, and everyone knows that Portuguese had ruled here for say around 450 years. आणि पोर्चुगीजान जेन्ना हे केलें तेन्ना तांचे ते इन्फ्लुयन्स, तांचे लोकल कल्चर आशिल्ले ते गोंयकारांचे मातशे वेगळे आसा. आणि everyone has seen that Goa is different from the other parts of the country or world. Goa goes as a favorite holiday destination. लोकांक न्ही गोंय इतलें आवडटा कित्याक आमचें कल्चरूच वेगळें आसा आनी आमचे कल्चरा बरोबर ती सिनीक ब्युटी, नंबर 1 हॉलिडे डेस्टिनेशन म्हणून गोंय वता. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार खंय तरी पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आमचें गोंयचें नांव बरबाद जावपाक लागलां, पिड्ड्यार जावपाक लागलां. एंड इट्स अ शेम फॉर गोवा बिकॉज द सर्वे इटसेल्फ सेज that Goa is source destination for sex trafficking. So let me tell you all one thing. सगळ्यांक खबर आसा की टुरिझम म्हणटा तें आमचें नंबर 1 बॅकबोन, आणि गोवा इज नोन फॉर टुरिझम. And when Goa is known for tourism, there are lakhs of people coming to Goa, not only from the country, फक्त देशातले व भारतातले न्ही, आमचे सबंद
वर्ल्डातले लोक आमचे सोबीत गोंय भोंवपा खातीर येता, पूण हांगा ह्या रिपोर्टान जे एक्सपोज केल्ले आसा ते वायट दिसता सांगपाक की नॉट ओनली डेस्टिनेशन सोर्स म्हणिल्ले आसा. आनी हो सर्वे आय वूड लायक टू गो इन डिटेल्स. नेशन वायड सर्वे ऑन सेक्स ट्रॅफिकिंग जो केल्लो हो केल्लो कंप्लीट जाल्लो केन्ना 2019 आनी 2022 आतां 2022 तेणी वेबसायटार ते आउट केलो. आणि इट वॉज डन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट. आणि ओनली दीस वीक आमकां कळ्ळां आणि वीच डिस्क्रायब्स की हांगा ट्रॅफिकिंग बायलांक ट्रॅफिकिंग चड जाता म्हणून. 200 पानांचो तो सर्वे आसा. आणि मेन आतां पळोवपाक गेल्यार रिपोर्ट सांगता ब्लेम्स द ट्रॅफिकिंग ऑफ वुमन एज वेल एज चिल्ड्रन फॉर द सेक्स ट्रेड एंड अदर ट्रेड्स. आतां कितें जाता, ट्रॅफिकिंग म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें चड करून आमच्या गोंयांत ट्रॅफिकिंग देशांतले न्ही आमचे नेबरींग स्टेट जावं ते कर्नाटका जावं ते महाराष्ट्रा जावं ते दिल्ली जावं ते वेस्ट बेंगॉल साकून चलयांक न्ही हू आर इन द एज ग्रूप ऑफ 18 to 35 आर बीन बॉट. Not only these parts of India, even from Russia, Ukraine, and many other places. You can say from Thailand, Russia, Israel, Ukraine, Bangladesh, सगळे हांगा साकून ट्रॅफिकिंग जाता. आणि ट्रॅफिकिंग जाता तेन्ना तेंचे ते एजंट जे असता ते एजंट्स ते बॉर्डरार हाडपाक पडटा त्रास जाता म्हणून दे इदर से दे टेल लायज दॅट पार्टनर ओ वायफ ओ गर्लफ्रेंड म्हणून. थोडे कडेन खंय चलयांक न्ही फटींगपणां करून हाडटात. एज गॅप ऑफ 18 to 35 आसता पळय चलयो मनशां तांकां खंय ऑन द प्रिटेक्स ऑफ मॅरेज हांव तुज्या मोगान आसा, तुजे कडेन काजार जातलो, लग्न जातलो, हांव तुका गोंयांत व्हरता, गोंयांत आमी कामाक या. आनी चड ह्यो भानगड्यो खंय जातात, चड भानगड्यो जातात त्यो मसाज पार्लर्स, स्पाज, डान्स बार्स, क्लब्स, हे जे टॅटो काडटा पळय हे सगळे खंय दे इन्वॉल्वमेंट हे आसता. आनी हे सगळे थंय चलता थंय खंय धंदो तांकां बिजनस खंय ते हाडटात. आनी ते तेंचे एजंट जे आसतात ते एजंट इट सिम्स कांय न्ही म्हणल्यार दिसाक खंय 25 ते 30 हजार जोडटा ऑन कोणाचे कुस्तार इनोसंट सोल्स, इनोसंट गर्ल्स हेंचे कुस्तार वेर द गर्ल्स आर बीन इवन एक्सप्लॉयटेड. आतां सांगपाक म्हणल्यार वायट दिसता कित्याक when some rape takes place, when a minor is raped, we feel hurt, आमकां दुखता, आमी कॅन्डल लायट करता, आमी मोर्चा काडटा, we feel depressed and all. But what about these young girls who are getting raped every day during the daylight and the dark hours in Goa? आणि गोंया म्हणल्यार हांव CMाक सांगूंक सोदता, बाब प्रमोद सावंत, तुजें लक्ष खंय आसा? लक्ष खंय आसा तुजें? तुजेंच खातें, होम डिपार्टमेंट तुजें. मातशें वच तें वागातोर, अंजुना, कांदोलीम, कलंगुटान वचून पळय. ओपनली थंय डान्स बार्स, ते पब्स, ते तुजे गॅमलिंग, तुजे ते कितें म्हणटात ते क्लब्स, ते ओपन चलता. नायट पार्टीज, डोप पार्टीज, रशियन पार्टीज ओपनली. रेव पार्टीज म्हणटा ते कांय न्ही, ते आनी खंय एक्टेसी बॅक्टेसी ओपनली खंय. गोवा इज ओनली वॉट इज दीस? वी आर गिविंग अ बॅड नेम टू गोवा. गोंया म्हणल्यार फक्त सेक्स आनी ड्रग्स जाल्ले आसा. आणि इट इज गिविंग अ शेम. तुम्ही केन्नाय पळयात पिक्चरांत न्ही पळयात तुमी बॉलिवूडान येता हॉलिवूडात पिक्चरां पळयात तुमी. प्रॉस्टिट्यूट खंयची गोंयची रोजी, मार्ता, मोनिका, मारिया आणि जुली. When these girls are bought from the other states like Bangladesh, Russia, then I'm saying from Delhi, from Karnataka, then from Thailand, आणि हे व्हडल्या स्केलाचेर चलपाक लागला. आणि नांव कोणाचे प्लेयर जाता गोंयचे. बस म्हणटात ते टुरिझम आमी म्हणटात गोंयचो बॅकबोन म्हणून. पूण ह्यो ज्यो चल्यांनी हाडटात इट सिम्स इट इज मोस्टली ट्रायब्स बंजाराज और ट्रायबल हितूंतल्यान चड करून ST, SC आनी खंय मायनॉरिटीज आर मोर देर. आणि सर्वे ऑल्सो सेज दॅट डिप्लेसमेंट ऑफ द गर्ल्स विदाउट प्रॉपर रिहॅबिलिटेशन करून आशिल्लें. आमचो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो मनोहर पर्रीकर तेणे बायना डेमोलिशनाक घेतिल्लें आनी बायना क्लियर केल्लें. But there was some loopholes there.
ते चल्याक तरी खंय तरी डिस्प्लेसमेंट ऑफ द गर्ल्स रिहॅबिलिटेट करपाक जाय आशिल्लें पूण तें जावुना आनी तेका लागून ते खूब स्कॅटर जावन आनी खंय वेगळ्याच हेजेर पडिल्ले आसा. आतां हे रिक्रुटमेंट जे आसा ते सांगूंक सोदता, हे रिक्रुटमेंट सोशल मिडियाचेर तुका जाता आनी ओपनली जाता. CM प्रमोद सायट्स ओपन कर, गोवा पोर्न सायट्स, सेक्स इन गोवा, गुगल ओपन केल्यार 50-60 सायट्स अशें मेळटा विथ द नंबर्स, आनी ते नंबर्स बिलोंग टू द एजंट. आय एम सेयींग अगेन, आय एम टेलिंग यू, IT सेल, सायबर क्रायम सगळे तुजे हातले सकल आसा, तुजें एक खातें तुजें. यू घाल तेंकां आनी फायंड आवट कर हे कोण चलयतात ते पोर्न सायट्स, हू इज ट्रायंग टू शेप आवर गोवा, आनी तांचे नंबर धर, तांचे एक्शन घे. दुसरे म्हणटात ते 2 म्हयने फाटीं म्हाका दिसता आमचो सिंगम बाब दलवी, who's supposed to be my good friend, whom I appreciate a lot. दलवी बाबान कितें केल्लें, दलवी बाबान कितें केल्लें 2 म्हयने पयले ताणें रेट्स घातले, खंय तरी डान्स बारा वचून रेट घातले, बरें केलें काम. आनी स्पाजाचेर आनी तेणें दाखोवन दिलें हे स्पाजाच्या नांवान अंडर भितर कसले धंदे चलतात ते, प्रॉस्टिट्यूशन कितें चलता तें दलवी बाबान USPन आमच्या दाखोवन दिलें, एक्सपोज केलें. पण आयज 1 म्हयने जाले तो बोर्ड, मागीर ताच्या उपरांत कांयच बोर्ड ना. कित्याक? Dalvi Bab did a good job and you would have done much more. Don't tell me with 1-2 raids of Bab Dalvi it is cleared up. No, it is flourishing more. But I think there is some godfather. And why not? When these BJP ministers, MLAs, they themselves are involved in POSCO cases, how you can expect, अरे बाबा CM, तुझे हेजेर मातशें लक्ष घाल, ते केसीस पळयात मातश्यो. आनी दुसरें म्हणटात ते I would like to say about internet, the way I've said, internet services. हे जे रिक्रुटमेंट करतात ते खंय ॲडव्हर्टिजमेंट घालून करतात आनी तांचे खंय ते जे एजंट असतात, ते पिम्स असतात, एजंट असतात, तांकां खंय तरी खंय पॉलिटिकल बॉसीसांचो हात आसा. दे हॅव द ब्लेसिंग्स ऑफ पॉलिटिकल बॉसीस. दे टेल डायरेक्टली इट सिम्स कांय जावपाना म्हणून, आमी सगळ्यांक हफ्ते पावयतात म्हणून. सो हाजेर एक खंय तरी सिरियसली प्रमोद सावंत CMान लक्ष घालपाक जाय. आमची चेडवां मनशां आयज गोंयांत आपल्या ओन स्टेटीन तांकां भोंवपाक भिरांत दिसता. फियर इज इन्स्टिल्ड इन द माइंड्स ऑफ यंग गर्ल्स. पेरंट्स इन कोस्टल एरियाज लायक वागातोर एंड कलांगूट, कांदोलीम, दे फियर. भुरग्यांक ट्युशनीक धाडपाक देखून पेरंट्स आपले टायम काडून मोटरसायकल करून गाडी करून धाडटात. कित्याक? ह्या फियर रस्त्यार चली दिसल्यार हे ट्युरिस्ट आसतात तांकां दिसता की ते प्रॉस्टिट्यूट्स, आनी ताका विचारतात खंय कितने में आएगी, चलेगी क्या, कितने बजे आएगी. सो दिस इज अ ट्रॉमा. एक कोणाक हे करपाक पडटा, आमची भुरगीं, आमची गर्ल्स हॅव टू सफर. आनी बिकॉज ऑफ दीस पॉयंट सायट CM कोवीड जालें म्हणून तुवेंच फोन काडून भुरग्यांच्या हातीन दिले, आनी ते भुरग्यांच्या हातीन टेंडर मायंड्स ते भुरगे 8थाचे, 9थाचे, 10थाचे, 11th, 12th, एंड दे वर डुईंग ऑनलायन. बट अलॉंग वीथ ऑनलायन नो दे गॉट दीस ऑनलायन ऑल्सो. दीस पॉयंट सायट जे आसा पळय ते काडचे म्हणून हांव सारकेंच डिमांड करता. आनी आमी आयकलां आमचे मोटरसायकल थोडे खंय पायलट आसा आनी टॅक्सी ड्रायव्हर्स, तांकां खंय एजंट्स खंय हायर करतात. ते चल्याक न्ही खंय ते मोटरसायकल खंय तो कोण तरी आसतात तांचे ते मोटरसायकल जे फिक्स केल्या तांकां खंय नंबर दिल्लो आसा. मागीर ते खंय मोटरसायकल ड्रायव्हर्स आसा पळय ते चलयतात, ते खंय तांकां खंय ट्रान्सपोर्ट करतात, ते खंय तांकां पिक करतात तांचे जॉयंटा वयल्यान आनी खंयच्या हॉटलांनी सप्लाय करपा जाय ते करतात खंय. तशेंच खंय ते वतात आनी मागीर खंय ट्युरिस्ट व्हेकल्स येतात नंबर दुसरो आउटसायड ऑफ स्टेट, आनी तितूंत खंय तांकां ट्रान्सपोर्ट करून खंयच्या हॉटलांनी ते पावयतात. सो CM तुज्या आमच्या जे पुलीस डिपार्टमेंट आसा, आय एम रियली टेलिंग यू, गोंयचे पुलीस I have always appreciated them, and most of them I have seen they are खरेंच क्लियर हितून आपले काम करतात. तांकां तूं ऑर्डर्स दी, रेड घालात, वचात, पळयात म्हणून, एक्शन घेयात म्हणून. गिव द गोवा पुलीस अपर हँड, एंड I can tell you, I can assure you they will do the best of work. तांकां अपर हँड दी आनी तांकां फ्री हँड दी, वचात आनी रेड घाला म्हणून, धरून हाडा आनी मारा म्हणून. And see how much will be, what will be the change. मागीर मेन म्हणटात ते जशें हांवें सांगलां तशें की TS जो रिपोर्ट आसा विच हॅज शोन डेस्टिनेशन सेक्स म्हणून, आनी जे आमच्या भुरग्यांक जायत्या वर्ल्डांतल्यान इंडियातल्या भुरग्यांक ट्रॅफिक करता फॉर कमर्शियल एंड सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन. द सर्वे अगेन I would say 2019
2019 येयल्लो तो 2022 तेणी काडलो, वेबसायटार घातिल्लो तो पोतून काडलो, बिकॉज डबल इंजीन सरकाराक एम्बेरसमेंट जालें. तांकां नाका आशिल्लें, कित्याक तांचे सरकार हांगा बीजेपी चलयता, सो तांकां तें एम्बेरसमेंट नाका, सोर्स डेस्टिनेशन म्हणून तेणी रोखडेंच ते वेबसायटा वयले काडले. आनी ते सांगतात की रिड्यूस जाल्ले म्हणून ह्युमन ट्रॅफिकींग एंड वुमन ट्रॅफिकींग. नो, हाव यू कॅन से एंड हाव वी कॅन से दॅट हाय ओ नो. आनी दुसरें म्हणटात तें role of BJP politicians. I want to know what is the role of BJP politicians, especially since they have leaders, as I've said, who are already facing the cases. BJP should not suppress the report and instead make it public. Why you are suppressing? Why the report घातिल्लो Women and Child Development Ministry घातिल्लो, गोंयचें नांव तितून फिगर जाल्लें म्हणून? Why you are hidden it? Why you are suppressing it? Expose it, put it, let it come back, make it public, so that we can get the information and train the law enforcement authorities. तुझ्या जे enforcement authorities आहा तांकां training the citizens to identify आणि report करचे आणि prosecute करचे म्हणजे हे आसा पळय दलाल agents तांकां. आणि लास्ट म्हणटा ते कन्क्लुजन हांव इतलें सांगूंक सोदतां, आमी सदांच म्हणटात and for a period of long time that BJP government is running Goa into a hub for prostitution. And BJP leaders are interested in importing cheap tourism model of Thailand and Macau. तांकां आमी पळयला BJP हे politicians leaders आसा पळय तांकां कितें आसा, they are more interested in importing the cheap tourism model खंयचे तुजे थायलंड, मकाव, बँकॉक ते हे करूंक सोदतात. आणि maybe because they go there and they enjoy and they know what life they get there, so maybe they want it here in Goa. हे म्हणपाक पडटा. It is BJP ministers are forcing us to say this. And this is a hypocrisy and double standards of the BJP, which claims to uphold the Bharatiya Sanskrit and culture. ते संस्कृतीचेर आनी कल्चराचेर खूब उलयतात. हे असले करतात तेन्ना तांकां लज दिसना संस्कृती आनी कल्चराचेर. आणि हांव इतलेंच म्हणटा that we condemn this आणि we will continue this fight against the BJP which attempts to destroy the identity and the culture of Goa. हे आमचे मेन आसा. आणि तशेंच यंग बॉयज जे आसात शेल्टर होम्साक तेंय आयकपाक येलां. यंग बॉय तांकां डे आफ्टर तांकां पळोवपाक आसतात पळय सुपरवायझर बीन, तांचें लक्ष ना म्हणून तांकांय खंय ट्रॅफिकींग, तांचेरय ट्रॅफिकींग जाता. दे आर ऑल्सो बीन टेकन, दे आर मेड टू डू शेबी जॉब्स. आणि जस्ट बिकॉज दे कॅन बाय सम गुटखा पान आणि आपले कितें डिस्प्रेस जाता म्हणून दे आर ऑल्सो ते देखून खंय तरी सांडिल्ले आसा. सो ताजेर लक्ष घालपाक जाय. आणि फॉरेन नॅशनल्स जे आसा येता तांचे सगळे व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. कित्याक हे जे तांकां हाडटात तांकां नोकरी दितात म्हणून सांगतात की गोवा में अच्छा पगार मिलेगा, 30,000 कमाएगी महीने को, मसाज देना होगा, स्पास. ही मसाज कसली मसाज ती त्या बायलांक खबर आसना, त्या चलयांक खबर आसना. आणि तशें हांवें सांगलां 18 years to 35 years चड ट्रॅफिकींग जावपाक ना. सो इवन टेनंट्स जे भाड्यान ते लोकांनी दिल्ले आसा, चल्याक न्ही, आंकवार चेडवांक न्ही, आंकवार बायलांक न्ही, यंग जेंकां दिल्ले आसा तांचे तुमी पुलीस व्हेरिफिकेशन करात. कित्याक यू नेवर नो, यू कॅन इनवायट ट्रबल. तुम्ही भाडे मेळटा 2,000 3,000 मेळटा म्हणून तुम्ही आंकवार बायलांक न्ही, चेडवांक न्ही भाड्यांनी तुम्ही तुमचे रूम्स दीत. पूण टेक केअर, इट कॅन बी एंडेड अप इनटू सेक्स रॅकेट. or that girl may be woman हे ताका ट्रॅफिकिंग करून ताका हाडला आसतलें आनी ताका खंयचे तरी वायट कर्म हें करपाक घातलां आसतलें. सो व्हेरिफिकेशन करपाची गरज आसा. आनी कोणीय लोकांकय सांगता, इफ यू ऑल सी एनीथिंग हॅपनिंग इन एनी रेजिडेन्शियल एरियाज or any flats, because such things are used, not only hotels but even flats, private events हे ते करून असते भुरग्यांक न्ही ते फटयतात. सो सीएमान हेजेर लक्ष घालचें, रेड्स घालच्यो, जाता तितले सरप्राईज विजिट्स घालचे आणि जे हे दलाल आसा, एजंट आसा तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून हांव म्हणटा. ओके, प्रतिमा तुवें म्हटलें की खुबशे पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आहा आनी हप्ते मेळटा म्हणून. कोण पॉलिटिशियन ते तांकां? हय, you need not remove the names. You are not guilty until you are found guilty. Yeah, but everyone knows in Goa which MLAs and ministers have gone where, खंय गेल्यात, खंयचे टॅबलेटी घेवन कशे त्रासान पडल्यात, कशे ट्रिटमेंटाचेर आसा, थोडे कशे
भुरग्यांक न्ही मायनराक न्ही घेवन मॉलेस्टेशन रेप करून तांचेर केसीस आसा ते तूं मातशें RTI घायल्यार हाजेर मेळटलें मरे तुका गुगलार समजणे वाले को इशारा घालचे आनी हांव तेंय सांगता आतां आसतले थोडे तांचे चमचे आतां ट्रोलिंग करता आसतले इफ इट इज लायव्ह ट्रोलिंग करता आसतले प्रतिमाचेर हें प्रतिमाचेर तें आनी कितें घालता आसतले आय एम लायक दॅट हाती चले अपनी चाल कुत्ता भोंके विरान हांव ते कॉमेंट्स पळोवपाक बसना कित्याक म्हाजें कॉन्शियस क्लियर आसा म्हाका दिसता तें हांव उलयता आनी नोबडी कॅन सप्रायज माय वॉयस सो फॉर माय क्रिटिक्स ऑल्सो ते घालता पळय कॉमेंट नो प्रॉब्लम एज लॉंग एज you all have to think that you all also have sisters and young women at home or young girlfriends at home. If you go and think that way, you all will learn to respect other women. तुम्ही आनीक एक पॉइंट रेज केलो की तुम्ही म्हटलं की ट्रॅफिकिंग करपा खातीर जे गोंयकार पायलट्स आसात बायक जावं टॅक्सी पायलट्स आसात तांकां टॅक्सी ड्रायव्हर्स आनी बायक पायलट्स तांकां हायर केला म्हणून अशें एलिगेशन केला सो हे It's not an allegation. It is the report itself says it. I have got a report. I can give you the copies. This is Tata Institute of Social Schemes and Central Government Survey केला आणि तेन्ना ते गोंयांत आयले तेन्ना तिने डिस्कशन केला ग्रुप डिस्कशन्स केल्यात तेणी कोणा कडेन सर्वे काडटा तेन्ना सोशल एक्टिविस्ट सगळ्या कडेन येवन तिने जे सर्वे केल्ले आसा I have got it here. See. The research involved primary and secondary techniques of collecting data, research tools such as semi-structured interviews, in-depth interviews, focus group discussion केले आसा, observation at the hotspots areas, studies, collection of data. सगळे केले आसा. The crime data received from the secondary sources say and analyze this. आणि हितून openly दिले आसा. आणि even one of the reports yesterday, I'll tell you, which appeared in the newspaper, they said that the reports have said about here, agents used as motorcycle pilots to contact and follow vehicles when they see that their drivers or numbers plates are those of the outside states in order to strike aisles in commercial sex business. So what happens? These girls are being carried. I'm not saying all pilots or taxi. The trafficked girls are moved within Goa to attend customers via fixed taxis. You know what it means? तेणी एजंट जे आसा पळय खंयचे एरिया लायक वागातोर कालांगूट तेणी कितें केल्लें आसा 4 पायलट्सांनी धरप आनी तांकां सांगप तांकां बाबा पायलटाची मिस्टेक कितें आसा तांचें कामूच तांचो धंदोच गिरायक न्ही तूं समज तुका भाड्यान मेळटा 200 रुपया हांगा साकून थंय पावपाक तो आपलें काम करता ताची मिस्टेक ना पूण सर्वेचेर सगळें काडून घेतलां की एजंट जे आसा ते काही पायलट्स तांचे नोटेड पायलट्स आसा तांकां काही पायलट्सांचें तेंच काम इतने बजे आओ 7 बजे आओ 10 बजे पिक करने का ड्रॉप करने का हे त्यांचे काम आहे पायलट्स म्हणजे ते इन्वॉल्वड आसा सो दे आर इन्वॉल्वड बिकॉज दे आर गेटिंग मनी they are not involved, they are not doing anything with these traffic girls or with prostitutes but they are in this and who have been contacted by these agents so agent तंका सांगता इस टैक्सी में उसको जाकर डालने का या टैक्सी में तुम तेरा पावपाचे इस रूम में डालने का इस होटल में उसको छोड़ने का so ये चलना and this is going on and it is not Pratima Kudino saying it is the report saying the total TIS report and central government survey report is saying so अजेरी मातशे कारवाई जावपाक जाय आणि कितें थँक्यू वेलकम